Pridicea Baba Boinino, Ais Coresima Sabdis, Jesus Sancta, Paschatap, Corat Aniportun Eat. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. प्रिदिचा बाबा बोयनिनो, तुमगा सगळ्याच माये मोगासो युखार. ह्या कोरेस्माच्या मागणीय वेळार आयज पवित्र उतोर आमगा ओशे सांगता. इसायास अवजोर 1:18. एयात ओलोन पोलुमिया मंडा सर्वेस्पूर स्वरूपातका तुमची लाल तमटी तोरी बोरफावोरी सातो लेयात तुम्ही नितोल दोवी सोरीती बिरोंडा सर्गीन किरमेजी तमटी तोरी कापसावोरी सतोलियात तुम्ही दोवी. दोस्त शुक्रारार आम्ही तुमचे 3 इंदसाव मागतले हांव. प्रार्थुया. सासनाच्या पापा हांव तुमकां बेटोयता तुच्या व मगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगोत ओत्मोक आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर. आमेन. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या पापा हांव तुमकां बेटोयता तुच्या व मगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगोत ओत्मोक आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर. आमेन. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर.
जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या पापा हांव तुमकां भेटोयता तुच्या व मोगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओतमोक आनी देवपण आमच्या आनी सोगल्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमेन. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या पापा हांव तुमकां भेटोयता तुच्या व मोगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओतमोक आनी देवपण आमच्या आनी सोगल्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमेन. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदुकेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सोकल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या
Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. सासनाचा पापा आऊम तुमका बेटोयता तुझा व मगोळा पुत्राची आणि आमच्या दोनिया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कुडानी रगोत ओत्मोक आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमेन. जेसूच्या Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. Jesucha Bordukes Costa Kadir, Bapa Amchi आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. पवित्र देवाम, पवित्र सोर्वे पदवेदाराम, पवित्र मोरनाविन आमची आणि Socleas Sonsarachi Kaklutkor. महिमा पापा, महिमा पुता, महिमा पवित्र आत्म्या आदि अदा सदा सदाकाळ. आमेन. Wijit mo makapoy ta
kaklutycie nutri. आपल्या रक्तात विकतो घेतलो म्हाका फावो नासतना. जेजू कितलो बरो, ओय जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो बरो, गोरेत बरो मुची सोबे. कुरिस्के म्हजो पाटलाव उमोलीक वेळ आसतना. मेलेल्यांक जिवी पातक्यांक सोडवो तुजी ओर्चीत कोर्तुवा. जेजू कितलो बरो, ओय जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो बरो, गोरेत बरो मुची सोबे. जेजू कितलो बरो, ओय जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो बरो, गोरेत बरो मुची सोबे. हांव सोबीत हांव साल्वा मोलादीक सुभागी. हांव पेकलो जेजू तुज्याच नांवान. हांव पदवेन हांव मोहिमेन बोल्ला अधिकारान. सोम्या जेजू तुज्याच नांवान. हांव बोलिश हांव न्हिदोन मोलादीक सुभागी. हांव पेकलो जेजू तुज्याच नांवान. हांव पवित्र चोयतीवन बोल्ला अधिकारान. सोम्या जेजू तुज्याच नांवान. जिवीत हे बोकुस्ताचे हांव उगडास दोतोलो. कुरीस कालवारचो आमचे सुटकेचो तुज्या बलिदानाचो. जेजू कितलो बरो, ओय जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो बरो, गोरेत बरो मुची सोबे. जेजू कितलो बरो, ओय जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो बरो, गोरेत बरो मुची सोबे. जेजू कितलो बरो, ओय जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो बरो, गोरेत बरो